कोणी आणले ते जाण्यामध्ये हा त्याचा गेम रे कोणी आणले त्याला टेस्ट कर भी कौन मतदार संघाचे आमदार सकालूस अल्वारिस पेरेरा त्यांचे हांगासर स्वागत करता। तशेंच हळदण्या पंचायतीचे पंच मेंबर प्राणेश नाईक ते हांगासर हजर आसात। देवस्थानाचे अध्यक्ष हांगासर पावले आसा त्यांचे हांव हांगासर स्वागत करता। तशेंच सिरसय झेडपी मेंबर दीक्षा कानोळकार ती हांगासर पावली आसा। हांव आयोजकाच्या वतीन त्यांचे हांगासर स्वागत करता। एक प्लॅटफॉर्म मेळटा। गेल्या वर्सा म्हाका दिसता 2 काय 3 दिसांचो हांगासर कार्यक्रम जाल्लो आनी तितून वेगवेगळ्यो स्पर्धाय जाल्ल्यो। तितून घुमट आरती आसली, फुगडी आसली, फॅन्सी ड्रेस आसले, पोस्टर कॉम्पिटिशन्स आसले। तशेंच आयज तुमी पळयतलेत सायडीनूच जे कुकिंग कॉम्पिटिशन आसा हे कितें तरी वेगळेच असो स्पर्धा हांगासर आयोजीत केल्ली आसा। मीटिंग घेतले जाल्यार तितले फंड्स आमचे कडेन नासले। तेन्ना आमी झोनल एग्रीकल्चर ऑफिसर सर अनंत होबळे यांका सांगले की सर ही मीटिंग जर घेतले जाल्यार आमचे कडेन जागो ना, तेन्ना तुम्ही अरेंज करचो। तर तेंच्यांनी सांगले की जर तर तुमकां जागो मेळना जाल्यार जर तर थंय झाड एक आसा जाल्यार झाडा पोंदाक आमी बसया। आनी तो दीस म्हाका उगडास येता। आमी झाडा पोंदाक बसून मीटिंग घेतली आणि आयज 11 वर्सांनी 10 वर्सांनी म्हाका दिसता फाटल्या वर्सा खंय तरी आयज आमी आमचे स्वताच्या जाग्यान येदो व्हडलो उत्सव साजरो करूंक शकता। जी 8 ते 9 वर्सां आमी ह्या ज्या जाग्यार भोंवले, आयज हेचे शेत माग जाल्यार फाल्यां तेचे शेत माग, आनी ते शेत मागता आसतना प्रोग्राम करतले जाल्यार तेका आमकां खर्च खूब येतालो। म्हाका दिसता 15 ते 20 हजाराक आमकां क्लिनिंगाकूच खर्च येतालो। आणि येदो व्हडलो प्रोग्राम करता आसतना जे फंड्स आसले ते फंड आमचे कडेन पावनासले। गेल्या टर्माक सुद्धा आशिल्ले झेडपी म्हणून, तेन्ना ताणें नॅशनला अशे कार्यक्रम खूप केल्ले, वर्सान वर्स करतालो आनी थंय आमकां सदांच इन्वायट करताले। पूण आजूय तेंचे आयज म्हाका दिसता तेंचे स्वप्न जे तेंच्यांनी जे मनान चिंतला ते खरोखरच तेंचे यशस्वी जातले, कित्याक ते खूप परिश्रम घेता ह्या क्लबाक लागून आनी लोकांकूय फुडें काडपाचे तेंचे खूप प्रयत्न आसा। आमचे शेतकार भाव आसा तेंच्योय कितें येवजण्यो आसा, तेंच्या मनान कितें आसा तेणें आतां उलयल्या त्या उपरांत म्हाकाय बी दिसून आयले खूप ते बरें काम करता आनी तेंचे मेंबर्सूय ह्या क्लबाचे बरे काम। भाव आनी भयणीनो, पयले सुवातेर तुमकां 2025 सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा। नव्या वर्साची सगळ्यांक बरें वर्ष म्हूण देवा कडेन मागता। उलयता मरे एव्हरी इयर सुरू जालो की कॅलेंडर इयर 2025 आम्ही 1 जानेवारीच्यान सुरू करता आणि आम्ही गुढीपाडव्याक परत आमचे हिंदूचे नवे वर्ष म्हणून साजरो करता। आणि पूर्ण वर्ष आम्ही फुडे एकामेकाक चिंततात की आमची स्वतःची उदरगत कशी जातली काय म्हणून। कोविडान आमकां खूप शिकयलें आणि ती शिकवण म्हाका दिसता आमी कोणाक विसरूंकूय जायना। एक जालें की जो कोण शेतकरी आशिल्लो नाल्यार शेतां आशिल्लीं
ताका चड त्रास जाले ना जितले कोण शेतां सोडून गांव सोडून शहरान गेल्लो जॉब नाल्यार आपले धंदो तयार करपाक. शेवटी स्वताचे घरा भात येवपाक जाय आनी जेवण दिसाचे 2 वेळाचे काडपाक जाय. हो कितलो त्रास जावंक शकता फक्त कडधान्य आनी हे पळोवन जाल्यार आमकां कोविडा वेळार शिकवण मेळ्ळी. पर्वरी मतदारसंघात आमी जवळ जवळ 9 शेतकरी क्लब जे बाबा आमचो गोकुळदास आनी उज्ज्वला कंटिन्युअसली भोवून थंय आमी 50 शेतकरी जे 2009 सुरू केल्ले ते जवळ जवळ 1,500 शेतकरी प्लस आता पर्वरी मतदारसंघात तयार झाले. गिरवड्या तसोच एक क्लब तयार जावपाक जाय आशिल्लो. तांकां फुडें फाटीं कळनाशिल्लें कितें करपाक तांचोय क्लब फॉर्म केलो आनी आज फार्मर्स क्लब ऑफ नाशोला म्हणटकर तो त्या टायमाच्यान क्लब आपल्या तरेन कसो स्वलंबी जावप ते विचारनाशिल्लो. संघटीत रावले जाल्यार खूप कामां सोपी जाता शेतकऱ्यांक. नाल्यार शेतकरी आधार निधी जावं बाकीच्यो जावं एकटो भोवलो जाल्यार ते काम जावपाक खूप त्रास जाता. ट्रॅक्टर जाय हार्वेस्टिंग मशीन जाय त्याय टायमार न्हूच्या वेळार मशीन टायमार पावले ना जाल्यार इंडिव्हिज्युअल शेतकऱ्याक त्रास जाता. क्लब असलो जाल्यार तो फायदेशीर सगळ्या मेंबरांक जाता आनी ताजे खातीर वारंवार आमी बाब विठ्ठला कडेन उलोवन ताका कितें कितें जाय ते सदांच हेल्प केले. जातूंतल्यान शेतकरी जो कश्टकरी समाज आसा तांकां पूर्ण तरेन सगळ्यो सुविधायो मेळच्यो सोयो मेळच्यो तांची स्वताची फामील स्वलंबी जावची आनी भुरगीं उदरगतीची पावलां काडची हेच हेतू घेवन आमी फुडें सरले. येता आसतना पळयतकर एक बरें दिसता की विठ्ठलान खुबश्यो गजाल्यो ज्यो आपल्या प्रमाणान सांगल्यो ज्यो तुटी आसा जो विशय आसा जाचेर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट नाल्यार कोणाची भितर येवन काम सॉल्व करचें पडटलें ते डेफिनेटली आमी सॉल्व करुया. येता आसतना कोणे तरी महाराजा थाळी केल्या ते हांवें दोतोराक म्हणलें दोतोर म्हणलें एकटो कोण थाळी खावंक पावतलो काय म्हणून येदी व्हडली थाळी तातूंत कितें ना म्हणून ना सगळेंच आसा. हळू सायडीक पयलें कोण म्हणटलो काय म्हणून टेस्ट करून पळय म्हणून कोणेच म्हणलें ना चलत आयले फुडें नाल्यार राविल्लो कोण तरी टेस्ट करून तरी पळयतले म्हणून दोतोराक म्हणलें हांवें. दोतोर म्हणटा म्हाका इतले खावपी कोण आसतलो काय म्हणून. पूण सांगपाकूय उमेद जाता आमचे गोंयकार असले धाडशी आसा इल्ले थंय खंय पेडण्या थंय खंय तरी एक जागो आसा खंय रे तो भुमिपुत्र येदीच व्हडली थाळी दिता आनी अक्षरशः थोड्या गोंयकारांनी ती एक सिंगल खावन दाखयल्ली आसा. म्हणजे आमी कसले कास्तात गोंयकार पळय ते खंय दाखोवंक शकता. पूण जेवण जावं खाण जावं कल्चर जावं हेरिटेज जावं ट्रेडिशन जावं हे गोंयकारपण आमच्या सदांच गांवांत उरलां. आनी आमी जेन्ना लोकांक पळयतात आनी लोक आमकां पळयतात तेन्ना फक्त आमकां दर्यादेगेचो सन सँड एंड सी दिश्टी पडटा. लास्ट पर्यटन खात्यान लास्ट 2 वर्सां गोवा बियॉन्ड बीचीस करून आमी हिंदलँड इको टुरिझम वेलनेस एडव्हेंचर एग्रीकल्चराचेर विविध वेगळ्यो आमी उपक्रम तयार केले जातूंतल्यान त्या गांवांत त्या महिलांक स्वलंबी लावपाक विमेन एम्पावरमेंट पळोवन पॉलिसी तयार केल्यो जश्यो होमस्टे एग्रो इको टुरिझम हे आमी फुडें व्हरपाक जाय. आनी तातूंतल्यान टुरिझम थोडे तेवटेन सावड्ड्या जावं दाबाळ जावं ऑलरेडी सुरवात जाल्ली आसा. टुरिझम सुरू जाले पर्यटन की पर्यटनाच्या हातूंतल्यान तुम्ही स्वता मॅक्झिमम कसो फायदो करूंक शकतात हाजेर तुम्ही विचार करपाक जाय. नवे पर्यटक पूण बरे पर्यटक ते आमी आपोवन आमचे गांव आमचे गोंयकारपण कशें दाखोवंक शकतात आमचे जेवण खाण कशें दाखोवंक शकतात आमचे हेरिटेज कशें दाखोवंक शकता आमचो कल्चर कशें दाखोवंक शकता हाजेर विचार करपाक जाय. आनी सरकारान अलॉंग विथ आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाजेर विचार करून थोड्यो पॉलिसी ऑलरेडी काडल्यो थोड्यो पॉलिसी येता ह्या नव्या वर्साक जातूंतल्यान महिला वर्ग जावं युवा जावं कृषी जावं शेतकरी वर्ग हांकां सगळ्यांक मॅक्झिमम फायदो मेळटलो. ह्या पॉलिसीच्या माध्यमांतल्यान तुमी एम्बेसेडरूय जातली टुरिझम प्रमोट करपाक आनी त्या हातूंतल्यान बरे टुरिस्टूय येतले ही येवजण घेवन आमी फुडें सरल्या. ह्या दिसांनी आमी फक्त आयकतात गोवा गोवान कोण म्हणटा गॉन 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 तातूंत एक सांगपाक दिसता की सोशल मिडिया हें एक इम्पॉर्टंट माध्यम जाल्लें आसा. एक वाटेन टुरिझम पर्यटनाचे पर्यटक येवपाचे फाटल्या वर्सा पेक्षा बरे उणू जाले नंबरूय बरे जाले सगळे बरे जाले. पूण गोंय ही परशुराम भूमी हे कोणाक तरी खंय तरी खटकता जातूंतल्यान तांकां दिसता की सगळेच समज गोंयाक गेले जाल्यार आमच्या मरान कोण येतले काय म्हणून. ते विशय आमी सरकार बसून सॉल्व करतलेच. पूण तुमकां सांगपाक एकूच बरें दिसता की भिवपाची गरज ना जातूंतल्यान कोणाक समज दिसला की पर्यटक खंय कमी जाल्या जी पूर्ण गोंयची इकॉनॉमी आनी एम्प्लॉयमेंट कंट्रोल करता. थोड्यो तुटी आमच्यो आसात ज्यो आमी करच्यो पडटल्यो. पूण हांव सदांच म्हणटा की आमच्या भितरल्यो गजाली आमच्या भितर आसपाक जाय
आनी आमचे भितरले रुलींग आसूं ऑपोजिशन आसूं दोतोराचें म्हाका एक आवडटा, तो टॉपिक समजल्या शिवाय विशय समजल्या शिवाय बेडोत उलयना आनी ती विशय समज सारको आसा तो जरी ऑपोजिशनान असलो तो आपले विचार मांडटा, जातूंतल्यान सजेशन्स कन्स्ट्रक्टिव्हली येतात, जातूंतल्यान एखादी सरकाराकूय बरें पडटा हे विचार फुडें व्हरपाक. ऑपोज करपाक ऑपोजिशन आनी विचारधारा करून करप हातूंत खूब फरक आसता. आनी दोतोरा कडेन बसून हांवें ते पयर जेन्ना आमी बिलां सुद्दां आयल्या तेन्ना ताका ती तरी पटली, ती ताणें सांगलें आपल्याक पटल्या म्हणून. जे उलोवंक जाय आशिल्ले विचार मांडपाक ते ताणें असेंब्लीनी मांडले आनी एखादी सरकारान ते विचारूय फुडें व्हरता आसतना तांचे विचारूय घेतले आसतले. ह्याच प्रमाणेच रुलींग जावं ऑपोजिशन जेन्ना इम्पॉर्टंट विशय गोंयचे येतात तेन्ना कितेंय जावं, कोण टॅक्सी म्हणटा कोण आनी कितें म्हणटा, भायर आमी सदांच एक आसपाक जाय हें म्हजें सदांच हांव आव्हान करीत आसता. भितरल्यान कितें आसा बसून आमचो पांचवी बोटां एक जशी नासता बसून आमी ते सॉल्व करूंक शकता, पूण आमी स्वता गोंयांत रावन गोंयकारांची थट्टा करून भायर दाखयतले आपले फक्त सोशल मिडिया नाल्यार न्यूज TRP वाडपाक ह्या लोकांची वळख जावपाची गरज आसा. कारण हांव थंय डेमोक्रेसीन येना आनी फ्रिडम ऑफ स्पिचानूय येना, विचार मांडपाकूय बंदी नासता, सगळ्यांनी मांडची आनी कितें क्रिटिसिजम आसा ते घेवपाकूय आमी उबे आसात. पूण तशें विठ्ठलान म्हणलें आपल्याक कितें त्रास जाता शेती खातीर तशें पर्यटनाक कितें त्रास जाता हे तुमच्या फुडें मांडटा. कारण ह्यो गजाल्यो ज्यो आसता त्यो गोंयच्यो हिताच्यो आसता, स्वताच्यो दल न्हय. आनी राज्य सदांच आपल्या व्हडलें आसता. आपूण राज्यापेक्षा व्हडलो जावंक शकना, देशा आपूण व्हडलो जावंक शकना. आनी देशाक समज प्रायम मिनिस्टराचे आमी हात घट करतले विकसीत भारत घडोवपाक जाल्यार गोंय राज्य घडयतले जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांनी तातूंतल्यान तुमचो मेन रोल आसा. हांगा आयतकर खूब महिला वर्ग दिश्टी पडली आनी महिला शक्ती ही खरीच शक्ती हे सांगपाची कोणाकूच गरज ना, दुबावूय ना. आनी हांव आजूय सकाळी आमचे एक ट्रेनिंग सेंटर ओपन जाल्ले तेन्नाय म्हणलें की खरी समज आमी गोंय समज घट करतले जाल्यार आमचो घरचो कोणो घट करतले जाल्यार घरचो कोणो म्हणटा ती महिला, तिका घटसाण दिली जाय तरेन जाल्यार ऑटोमॅटिकली घरूय बरें चलता, त्या वाठारूय बरो चलता आनी राज्याकूय ताजो फायदो मेळटा. हांव चिंतालो मामलादार WRD कांय नाशिल्ले पयले पुर्तुगेज टायमान कितकोन काम चालू आसतालें, कितकोन बांद एशको फुटनासले वो फुटलो जाल्यार कितकोन सामकोताले. सगळे एकठांय रावन स्पेशली शेतकार बांद सामकोताले आनी ते जाण आशिल्ले कितकोन बांद रिपेर करपाक, कितकोन बांद सामके करपाक. आयज ते PWD आनी PWD कॉन्ट्रॅक्टर दितात, ते बिल्डींग बांदतात, रस्ते बांदतात म्हूण बांद बांदून येनात, कित्याक टेक्नीक आसा बांद बांदपाक. देखून आमचे गांवांत आहात ते आमचे गांवांचे लोक, गांवकार म्हणना गांवचे लोक तांकां कळटा कितें जाता, कितें बरें, कितें रोवपा जाता आनी कितकोन शेतान काम करपाक. आमचे जाणटे लोक आशिल्ले ते कॉलेजीक गेलना, इस्कॉलान गेलना, ग्रॅज्युएशन केलना, पूण ते टेक्नीक जाय नाशिल्ले कितकोन रोवपाक आनी मॅक्सिमम आमके यील्ड हाडपाक. हांव देखून सद्दां हें ट्रेडिशनल आहा तेन्ना हांव ट्रेडिशनल सपोर्ट करता. हांव एक सांगता मुगेलें, हांव मुगे पयशे मोडना 5 स्टारान वचपाक, म्हाका इनवायट केल्यार हांव वयतलो, म्हण मुगे पयशे गरजे भायर हांव मोडना थिंगा. हांव केन्ना तुमकां कॉन्फिडन्सान सांगता, सायन्सा केन्ना काजार जाता हांव जेवण वयता, कित्याक घराचें जेवण आनी तें केटरिंगाचें जेवण तुमी जाणात कितें. सो देखून हांव कितें म्हणटा, आयज पळय हिंगा आमी कितले विन्साचें जेवण पळयलें आनी पळोवन हांवें फोटो काडले आनी एक जायंट थाली आशिल्ली, व्हडली थाली, आनी ती पळोवन आमी उलोवपाक लागले आमकां जाता जाल्यार खावपाक हें सगळें. म्हण अमेरिकान व्हडलो पिझ्झा करतात आनी कॉम्पिटिशन आहा खावपाक. एक पंजाब हें आसा, द ग्रेट पंजाब कितें एक रेस्टॉरंट आहा, ते तुका व्हडले थाली दितात आनी व्हडले थाली आमकां न्ही जेवपाक जायना, एक क्वॉर्टर म्हण थोडे पंजाबी खातात ते बरें. पूण हांव कितें म्हणटा, आमचे केन्ना हूंय भायर पासून गेले जाल्यार भायर म्हणून फॉरेन कंट्रीन गेले जाल्यार हांव सद्दां वयता शीत कडी जेवपाक. म्हाका तेंगे व्हडले वस्तूक नाका,
हांव सदां विचारता तुमकां तूं घाराक हांव तुगे घरा येता पूण शीतकडी आसा जाल्यार तूं मातशें म्हाका दी. दुसरें खावपाक आमकां जायना. देखून हांव म्हणटा आमगे भुरग्यांक एनकरेज करूंक जाय. आमगे भुरग्यांक एनकरेज करपाक शेतांत वचपाक. कितें करीत ते इंजिनियर जायत दोतोर जायत पूण शेत सोडपाचें न्ही. आनी हांव खुश आहा की एक प्लॅटफॉर्म आसा हिंगा हो फार्मर्स क्लब. हांवें पळयला संजीव भरपूर काम करता, भरपूर हार्ड वर्क करता, मेहनतीचें काम करता तो. आनी ट्राय करता सगळे लोकां पासत शेतकारां पासत बरे डिलिव्हरी दिवपाक. हांव सदां आसतलो एनकरेज करपाक खंयचे शेतकाराक खंय. आनी संजीव मायचे वायट घेवनाका. आनी हें पब्लिकली हांव सांगपा आहा सरकारान आत खंय गायल जाल्यार प्रोग्राम करपाक तो प्रोग्राम काबार जालो. तुका जाय जाल्यार फकत फंडींग माग तूं कर प्रोग्राम. कळ्ळें. कार्नावाल आसतलो हांव तुका कार्नावाला सांगता. कार्नावाल लोकांचो कार्नावाल आसतालो. कितें जालां आतां सरकार कार्नावाल करता तो कार्नावाल आनी कितें जालें थिंगा आनी कमर्शियल जाला आनी कार्नावाला स्पिरिटू ना. गांवान कार्नावाल आसना. हांव सांगता दिंडी मडगांव दिंडी आसता आनी दिंडी कितें राती करतात थिंगा मडगांव दामोदर देवळान वतात. म्हण लोकांचो तेन्ना सरकारान ना थिंगा फंडींग आसता स्पॉन्सरशीप आसा म्हण कोण कमिटी करता. देखून हांव म्हणटा आमी सरेंडर करपाचें न्ही. कित्याक पळय केन्ना कितें स्टार्ट केलां सरकारान हातीन घेयला आमचे लोकल लोकांचे धंदो काबार जाला. वायट दोन नाका. हांव कितें म्हणटा आमी चिंतूंक जाय फुडें कितें करपाक. एक एग्जाम्पल दिता हांव तुमकां. आनी एक कदंबा बास पळय. कदंबा बास येयले तेन्ना आमी कितले खूश जाले. कित्याक हांव जाणा थोडे बस ड्रायव्हर आशिल्ले ओनर आशिल्ले सामके लोकांक क्लास करताले चेपयताले. आमी साडीन भाशेन वयताले बसीन चेपयन एकामेकाक तेंकोन. थोडे फावटी बस पॅक आसताली लांबून लोक वयतालो. कदंबा येयले तेन्ना आमी खूश जाले. कोवीड येयले तेन्ना बस उणी जाले आनी कोवीड काबार प्रायवेट बस काबार. आयज कितें कदंबा बस चलना आनी प्रायवेट बस चलना. आमची परिस्थिती कितें समजलो. हांव कितें म्हणटा आमी सरकार आहा जाल्यार सरकारान सपोर्ट करपाचो. सो आमी सपोर्ट मागपाचो बट तेंकां तेंगे हाती दिवपाचो न्ही. मागीर ते सगळे ऑफिसर आहात ते केन्ना जमनीर येयले नात ते मागीर ऑफिसांत बसून प्रोग्राम बरयतात.